हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? मिसासन बीन येयली, हांव येयलें आतां मिसासून येयला आनी म्हाका मातशें मार्गांव वचपा जाय, फूल बीन हाडपा फाल्यां. ओके, सो मागीर इवनींग शिमतरी वचपा जाय. आतां भुरगीं आजून येयल्लोलीं हांय, ताका मातशें उडयता, ब्रेकफास्ट बी दिता आनी वयता. हांव आनी मामी मातशें मार्गांव वचून येताय. ओके, सो तेज्या पयलीं तुमकां कितें दाखयता. हाचो हें आतां केजीआकी स्कूल बी स्टार्ट जालें न्हू, सो आतां स्टार्ट जालें हाचो हें करपा. हें केलां आमी केजीआकी केसो तरी एक्टिविटी हा. किटन कॅट केला. कॅट केजीआ सांगता मुखार कॅट दिसता थंय, सायडी सो काव दिसता थंय. म्हाका सांगता आपूण सांगता ब्लॅक एंड व्हायट करूं आनी मागीर काव जालो थंय. बाबागे जालें ऑलरेडी. हाचो हें केजीआ गेले एक करपा लायिल्लें क्राफ्ट, आर्ट एंड क्राफ्ट एक्टिविटी कितें आहलें. आनी हें आयजू केला, कालू केला लँटन. सायबिणी मिस 31 ऑक्टोबर मिस आहलें न्हू, थिंगा भुरग्यां सगळें हाडपा लायिल्लीं. हाचो हें केला. एश कोताय मेडिसन असलें चालू आसता कितें ना कितें. आनी आतां दाखयता तुमकां हाचो हें कितें कोताय दोगांय. कम ऑन, वेक अप, गुड मॉर्निंग. इट्स लेट, कम ऑन, both of you come out, say hi. I'm recording video. Raja, you say hi. Come Raja, let's go. Putu, come, we'll brush teeth. आत भायर सोले आमी मार्गांव वचपा आनी हांव मार्गांव पावताय म्हळ्यार तुमकां कालचो एक विडियो चोय. मामीगे बर्थडे नेक्स्ट मंथ, सो तेगे बर्थडे गिफ्ट येयला एडवांस. चोय डॅडीन दिल ते गिफ्ट, चोय तुमी तेगे गिफ्ट. आनी कालचे थोडे शूट केल्ले मिसा वयताय तेन्ना बी. सो चोय आनी मागीर मेळटा तुमकां विडियो चोयन जाल म्हणटरी. आनी हो येयलो मामीगे बर्थडे गिफ्ट. हो डॅडीन मामी इन एडवांस गिफ्ट केला. What go? Fridge, no? What? Huh? आणि मामी हिंगा हॅपी आपणे बर्थडे गिफ्ट घेन. हॅलो एवरीवन, हांव भायर सोले मिसा वचपा आनी नतुनी भुरग्यां लँटन कोण हाडपा लायला आनी हें केजीआ केला. हें सांगाय कशें दिसते. हांवें केला आतां फास्ट आयजू केला आनी आतां वयता हांव भायर सरताय. ओके, सो केजी हाय कर, हाय कर. चल आम पावले आता कपेला कडे आनी हाचो केजीआ. चल या स्टार्ट जाल्लें ना आमी सायज मातशें बेगीन पावले, बरें बेगीन पावले. चल आतां वयता आमी. सगळें आमगे पार्किंग शेतां आनी कसो वारें आतां पावसाचें जाला, पावस येवपाचो आहा. मिस बी आयकोन जालें आमगेलें आनी मागीर हांवें विडियो काडलो आमगे सायबीणी थिंगा डेकोरेशन केल्लें तें. सो तुमकोडे बी शेअर कोता. आनी आमगे न्हू आयज आमगे हिंगा आयज जुबली क्रॉस भायर काडे, लायक एक घरान वचपा आयज. सो आतां घेवन वयता हे सायडीन, दाखयता तुमकां. दुसऱ्या वाड्यार आहा, आमगे वाड्यार आहा ते सायडीन आनी कोणागे आहा आयज. आनी आयज दुसरे ते बांदार वाड्यार वयताय ते आतां येताय रोजार करीत, दाखयता तुमकां. जालें केजीआ? यो गो, नो फिनिश. आनी आतां मेळटा तुमकां मारगांव जायते घेयले फुलां आनी बरें बरें बुके करून दवरलें. मारगांव भोंवोन आमी इतूल टायर्ड जाली, खूब लूट आहली. मागीर आमी गेली जेवपा. हिंग गेले आमी लंच करपा. फर्स्ट टायम गेल्ले हांव हिंगा. कामत हॉटेल आहा न्हू तेजे फाटल्यान आहा हें, पूण हांव केन्ना पावना. येयलें आतां आमी लंच करपा. चोय फुकत जाल हिंगा जेन या म्हळें. तो फोन चोयता. ऑर्डर दिला येयल्ली ना आमगेली. ऑर्डर येयली म्हणटा बेगीन जेयताय आनी वयताय आमी घरा. दाखयता ऑर्डर येयली म्हणटरी. चल सुंगटां ताली डॅडी गेली आनी तुगेली भिण्णगे सुंगटां. चल स्टार्ट करूं. मगे येयल्ले ना. मगे येयली किंगफिश थाली
and this is my favorite. मागीर इवनिंग आमी गेली शिमतरीन आमगे कांसाले शिमतरीन मागीर सासम्यांगे फोंड न्हेसोवपा जाय आसलो न्हू आनी चोयलें जाय तो लोक आहलो सगळे आपल्यागे कोण मेले तेंगे फोंड न्हेसोवपा येयल्ले आनी मामी डॅडी आनी एकलो कोण येयल्लो आमकां मातशें हेल्प करपा सो आमी केलें बेगीन आनी मोदें पावसूय बीन येयलो सो भितर आहाय ते फोंड न्हेसोवपा मेळटाय बट भायल्या मातशें त्रास जाताय पावस येयल्यार मागीर सो आमी बेगीन न्हेसयले आनी आमी मागीर रोखडी गेली घरा कित्याक आमी ते सायडीन सायबिणूय चलता सायबिणूकूय वचपाक जाय आसलें आमकां आनी हो व्हिडियो हांवें काडलो नेक्स्ट डे मिसा येयल्लें हांव हिंगा शिमतरीन मिस जात न्हू तेन्ना काडलो हांवें हो व्हिडियो हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहाय तुमी सगळीं येयलें आतां हांव मिसासून येयलें इगोजीकोड गेल्लें शिमतरी मिसा ओके सो आतां वयता ब्रेकफास्ट कोता आनी हो ब्लॉग आयज हिंगा एड कोता कालूय शूट केलें न्हू सो सगळो आयज हिंगा एड कोता आनी मागीर न्यू ब्लॉग स्टार्ट कोतले ओके सो बाय बाय सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक कराय मेळटा तुमकां दुसऱ्या ब्लॉगान गॉड ब्लेस यू ऑल